मुखेल वोल. म्हजें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी परतून येना. नियाला कादार. म्हज्या शिक्षणाचेर यात्रेंत जेन्ना परिक्षा दिवपाचो वेळ येतालो तेन्ना अकस्मात भिरांत म्हज्या काळजांत येताली. फावो ती तयारी करूंक आसल्यारूय ती भिरांत म्हाका आनिकूच चिंतेस्त करताली आनी असल्या वेळार हांव कितें करतलीं हे प्रस्न मनांत उपरासतालो. तेन्ना थोड्योच घडयो परिक्षा सुरू जावचो आदीं हांव म्हजे जेजू सोडवणदाराक उलो करतालीं आनी मागण्यांतल्यान म्हजो पेपर बरोवंक फुडें सरतालीं. अशें म्हजी भयण म्हाका सांगताली. जायते फावटी आमी हें म्हणणी आयकल्या. देव सदांच आपल्या उतराक विस्वाशी. आमचे लागीं घडना ते परिस्थितींत आमचो देव आमकां केन्नाच सांडचो ना. हेंच तो आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां उगडास करता. जें कितें ताणें आमचे पासत येवजिलां तें आमच्या जिवितांत पाळोन येतलेंच, ना तर ती ताची येवजण न्हय. आयचे शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां आमच्या बापा हे मागण्यान देवाक आमचो खात्रेचो उलो हें सांगता आनी कोण परी दुसऱ्यांक भोगसूंक आमकां भोगसणें मेळटा हाची खात्री आमकां दिता. तशेंच बापाची कुशी आमच्या जिवितांत घडटा आनी सदांच आमच्या जिवितांत सुफळाय हाडटा हें आयच्या दिसाचें देवाचें उतर आमकां खात्री दिता. तर सदांच आमच्या मागण्यांत देवाची कुशी जावं दी म्हूण प्रार्थूंक आमी घोट मनांत दवरची गरज. म्हजो थाराव. देवाची येवजण आमच्या जिवितांत सदांच सुफळाय हाडूंक